बागीवून जुवांवचे पयले चिटीवेलें वाचप. म्हज्या आपुरबायच्या भुरग्यांनो, शेवटाचो काळ हो. एकलो क्रिस्त विरोधी येवचो आसा म्हूण तुमी आयकलां. आतांच म्हणल्यार जायते क्रिस्ता विरोधी दिश्टी पडल्यात. हातून आमकां हो शेवटाचो काळ म्हूण गोमून येता. आमचे मदले ते भायर सरल्यात, पूण खरेंच म्हणल्यार आमचे नीज वांगडी ते न्हय आसले. कित्याक आमचे नीज वांगडी जाले जाल्यार आमचे सांगाता ते वावुरताले आसले, पूण सगळेच जाण आमचे नीज वांगडी न्हय म्हूण दाखोवचे खातीर हें अशें घडूंक जाय आसलें. तांकां जाल्यार देवान मागल्यात आनी सगळ्या वस्तूंचें तुमकां गिन्यान मेळ्ळां, म्हणटूच स्वताची ओळख तुमकां ना जाल्ले परी तुमकां हांवें बरोवंक ना, पूण परतेंच तुमी स्वत वळखतात आनी स्वतांतली कसलीच फट उपजना म्हूण अशें तुमकां बरयता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पोर मुखार सोर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात, शेखान शेख प्रितुमी वयर देवाक सोद गितां गायात. सबाब सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. सोर्ग सगलो आनंद बगूं, उलासूं आख्खो संवसार, खूब बोल्ला दर्या सागर, आयकूं दी ताचो गुणगुण. सबाब सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. फळां सयत पिकाळ जमीन बुरकुटूं आनंद भरीत, रानांतलीं सगलीं झाडां मुरगोटूं खुशाल भरीत. सबाब सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. मनसुबी प्रितुमीची सगली नीत संवसाराची पोरजांची करच्याक सोडटी परमेश्वर ओबले येता. सबाब सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. उद्गार. Soy sorbis fora, soy sorbis fora, soy sorbis fora, soy sorbis fora. सोब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आपणाक मानून घेतल्यांक समेस्तांक ताणें देवाची भुरगीं जावचें देणें केलें. Soy sorbis fora, soy sorbis fora, soy sorbis fora, soy sorbis fora. जुवांवा प्रमाणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. ओरोंबाक सोब्द आसलो आनी सोब्द देवा सोवें आसलो आनी सोब देव जावन आसलो. सुरवातेक तो देवा सोवें आसलो. ताचे वरवीं सोर वस्तू रचल्यात आनी रचलोल्या वस्तू मदें ताचे विणें आयलोलें कांयच ना. ताचें सवें जिवीत आसलें आनी तें जिवीत जावन आसलें मनशाचो उजवाड. उजवाड काळोखांत पोरसोळटा आनी काळोखान उजवाडाक आटा पोवंक ना. देवान धाडलेलो कोण एकलो मनीस आसलो, ताचें नांव जुवांव. सगल्यांनी भावार्थ दवरचे खातीर उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक म्हूण तो गोवाय कसो आयलो. तो आपूण उजवाड न्हय आसलो, पूण उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक तो आयलो. एका एका मनशाक उजवाडांतलो नीज उजवाड जावंक सोब जावन आसलो. तो संवसारांत येतालो, तो संवसारांत आसलो आनी संवसार ताणें रचलोलो, तरी संवसारांत ताका वळखूंक ना. आपल्या मदें तो आयलो आनी ताचेच पोरचेन ताका मानून घेतलो ना. पूण आपणाक मानून घेतल्या सोमेस्तांक, आपल्या नांवाचेर विस्वास ठेवतल्यांक देवाची भुरगीं जावचीं ताणें देणें केलें. हांकां रोगतान न्हय, कुडीचे वंदोवणी न्हय, मनशाचे कुशेनूय न्हय, पूण देवान जोल्म दिला. सोबत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. तो कुरपेन आनी स्वतान बदललो. ताची मोहिमा आमी देखल्या. ही मोहिमा बाप्पाच्या एकल्याच पुताची खाशा मोहिमा. ताचे विशीं गोवाय दिवन जुआवान आरडून म्हणलें, तो म्हजे उपरांत येता खरें, तरी म्हजे आदीं आसलो देखून तो म्हजेहून व्हड. अशें म्हणून हांवें तुमकां जाची खबर सांगल्या तो होच. आनी ताचे संपुर्णायेंतल्यान आमी सगल्यांनी घेतलां कुरपेर कुरपा. समोर मोजेसा वरवीं दिली कुरपा आनी सोत क्रिस्ता जेजू सोवें क्रिस्ता जेजू वरवीं आयल्यांत. देवाक कोणें कदींच पळोवंक ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या एकल्याच पुतान ताची ओळख दिल्या. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मुखेल बोल म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, नियाळाक आदार आमचे समुदायांत मारयेची गोराप्याक भेट सुरू जाल्ली. एके अस्तोरेन म्हाका फोन करून सांगलें आपणागेर मारयेची भेट जाता, त्या दिसा आपूण पावची ना, दुसऱ्या दिसा वता. दुसऱ्या कुटुंबांक आडखळ जायना जावंक सगली मांडावळ घातल्या ह्या पासत तूं निमाणो कुटुंब जातोच व्हर. इतल्याच कारणाक लागून म्हणूंक लागली, तुमी फुडारी पादविकार आपणाक जाय तशें करतात, ह्याच पासत जायते जाण क्रिस्ती धर्म सोडून दुसऱ्या जोम्यांनी भितर सरतात. पागिवून जुवांव आपले चिटींत आमकां सगल्यांक पवित्र आत्म्यान माकून देवाची मोगाळ भुरगीं केल्यांत म्हूण सांगता. देवाचो मोग अणभवलोली जेजू आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेतली, तशेंच पवित्र आत्म्याची देणी घेतलोली आपलो भावार्थ सोडून केन्नाच दुसऱ्या जोम्यांनी भितर सोडची नात. शुभवर्तमानान सगळे रोजचे आदीं देव आसलो म्हूण सांगता. वेळ दीस सरोन वेता तशें सगळें बळांतलें, पूण देवाचो मोग आपल्या भुरग्यां थांय सासणांक तोखतलो. ह्या वर्सा पासत देवाक दिनवासुया आनी देवाची मोगाची भुरगीं कशीं नव्या वर्सांत आमचो भावार्थ देवाचेर दवरून बरवशान जिवया. म्हजो थाराव, हांव देवाचो मोग पूत ओ धूव सदांच ताचेरूच भावार्थ दवरून जिवंक वावुरतली.